नमस्कार. आज आमी सांतिनेज पणजे हांगासरल्या स्मशानभूमी मोक्ष हांगा आसात आनी एक संतापजनक घटनेचो प्रकार घडल्याची खबर आमच्या समोर येता. आतां तिचे सविस्तर वृत्तांत आमी तुमच्या सगळ्यांच्या मुखार मांडटा. जालें अशें की काल शुक्रारा एक पूत आपल्या दहन केल्ल्या बापायच्यो अस्थी गोळा करून व्हरपाक हांगा येयलो. तेन्ना त्याच्या लक्षान येयलें की सगळी राख थंयच्या एका कामगारान काडून बाजूक आशिल्ल्या वेस्ट ॲश पिटान उडयल्ली आसा. हें पळोवन तो पूत खूब नाराज जालो आनी शॉकीत जालो, कारण अशें जावप म्हटल्यार एक प्रकारचो गैरजबाबदारीचो नमुनो. त्या कामगाराक विचारल्या उपरांत अशें कळ्ळें की तो कामगार ह्या स्मशानभुमीत नवीन भरती जाला. मागीर असो प्रश्न उप्रासता की अशा कांयच खबर नाशिल्ल्या कामगारांची भरती हांगा कशी आनी कोण करता काय. आनीक एक गजाल, हांगासरल्या थळाव्यांच्या म्हणण्यानुसार हांगासर एक स्मशानभूमी म्हणून स्पश्ट बरयल्लेलो बोर्ड लावपाची गरज आसा. देव बरें करूं.